Illegal parking on the dedicated bicycle track along the Dona Paula Bambole Road has sparked public outrage, with residents accusing authorities of failing to enforce traffic rules. Citizens say parked vehicles are obstructing the cycle lane and endangering cyclists, urging the traffic department to take uniform action and keep the track free for its intended use. आजकाल सामान्य जनतेच्या अडीअडचणींचेर कोणूच गंभीर ना अशेंच चित्र सगळीकडे पळोवपाक मेळटा. उच्च अधिकारी वर्ग तशेंच मंत्रीगण सामान्य लोकांची चिंता व्यक्त करतात, पूण तांच्या हक्काची आनी सुविधेची पाठराखण करतना नदरेक येना. सध्या आमी आसा दोनापावला बांबोळी मार्गार आनी तुमच्या नदरेक हाडून दिता. ह्या प्रमुख रस्त्याचेर सुमार शेकड्यांनी चारचाकी चक्क टू व्हिलर सायकल लेनीत उबे रावल्या. आता प्रश्न हो उप्रासता की ह्या गाड्यांचे धनी किंवा वाहनां चलोवपी चालक ह्या स्पेशल लेन बद्दल अशिक्षीत आसा काय? रस्त्या कडेन उबे राविल्ले फलक हांकां दिश्टी पडना काय? येरादारी खातें ह्या गजालीचेर डोळे झाक करतात अशेंच समजता. सामान्य लोकांचें कोणाकूच पडिल्लें ना. दोन चाकी वाहनाक रोखडेच आडावन तालां फारीक करपाक लायतात, ही बरी गजाल, पूण आज पर्यंत ह्या मोठ्या वाहनाक सुद्दां समान कायदो लागू जाता. मागीर हें चित्र अशें सदांच कित्याक नदरेक येता? प्रत्येक गजाल प्रसार माध्यमांनी दाखोवन दिवची अशीच अपेक्षा आमचे सरकारी बाबू करतात. तेन्ना लोकांची अडवणूक केन्ना थांबतली हाची सामान्य जनतेक उत्सुकता आसा.